मागीर ते कशें ना जालें एक धपक्याक हाव वी कॅन गो टू द नेक्स्ट बिजनस आमी बोवाळ करताले आमची कट मोशनां सायडीन दवरली डिमांड पास कशें जालें ना खंयचो कायदो बरें सेकंड देर इज अ कंप्लीट ब्रीच ऑफ द वर्ल्ड उतरत ना आमकां लेजिस्लेचर सेक्रेटरीन येवन आमकां सांगलें की आफ्टर ब्रेक वी वील टेक युअर डिविजन द इशू ऑफ रेजोल्यूशन वॉज नॉट ओवर they have to request us to withdraw the resolution. We have to say that we are not withdrawing. In any case, we had said it. आम्ही withdraw करना. We want a division. And division is as per the rules of business of this house. You have to give. आणि कोणाचे बापाचे बेस नाही आहे असेंब्ली म्हणटाली. मग डिव्हिजन देऊ ना. डिव्हिजन दिवंक ना आणि मागीर तो पास करता न्ही. फायनान्शियल बिजनेस पास करा. 1% of GDP हे लोन घेवपाक पास केलें. What is it? It has got huge implications on Goa. सो बेसिकली कोळशान ही असेंब्ली विकती घेतल्या अशें दिसता आनी आमकां खंत जाता म्हणून आमी एज अ प्रोटेस्ट हो कोळसो लायला हांवें की गोंयांत गोंयची असेंब्ली आज कोळशान विकती घेतली अशें आमकां दिसता हे लिनियर प्रोजेक्ट म्हणटा सगळे कनेक्टेड टू कोल आनी ऑल ऑफ अस ओपोजिशन रेव्होल्युशनरी गोवन आम आदमी पार्टी काँग्रेस आनी आमी सगळे एक आहा वी आर विथ द पीपल वी आर अगेन्स्ट कोल गोंयच्या लोकांक कोळसो नाका गोंयकारांक कोळसो नाका आमी बी लोकां बरोबर आहा हांकां कोळसो जाय म्हणून आनी ते आज बुलडोज केले ते कोळशाचेर जगतात हे तांचे हप्ते खातात आनी हे सरकार सरकार म्हणटा तो एजंट सरकार जाला कोळशाचो सो त्यांनी वोटिंग घेवंक ना तर वोटिंग घेवंक ना डिविजन दिस आर अवर राइट दिस इज द राइट अंडर द रूल्स ऑफ बिजनेस बिल वॉज पास बाय मी आणि विजय रेजोल्युशन वॉज पास बाय मी एंड मूव्ड बाय मी एंड विजय सो बिफोर द टी ब्रेक आमकां सेक्रेटरीन सांगलें आफ्टर द टी ब्रेक आमकां घेतली म्हूण डिविजन बट डायरेक्टली तेमी आपणा गेले कमेंट्स केले आमकां कांय विचारप ना म्हाका विचारना विजय बाबाक विचारना सो हेजे आम कंडेम कोताय आनी ही जो सरकार आमगे हेंगे चलता हो कोळशाचे चलता आनी एक 3-4 जाण जो इंडस्ट्रीज आहेत तांकां लागून हो चलता आमी इतल्या जाणां सगळे प्रस मागले सुप्रीम कोर्टाचे ऑर्डर्स दाखयल्यो सगळे सांगले की आमकां बाबा हो स्ट्रेच बॉल करपा लायला त्या सुप्रीम कोर्टात फायनल तर बाकीचे डबल ट्रॅकिंग चालू करे म्हणून मागीर उलोवया म्हणून हे तेजेर उलोवपाक काय ना ते आपणा जाय तेच करून केले गव्हर्मेंट कॉर्पोरेट्साच्या अंडर चलता हे सगळे ब्रिज आनी रस्ते आनी ते डबल ट्रॅकिंग सगळे पळय आतां हाडला हे सगळे हे आमचे व्हडले कॉर्पोरेट्साच्या अंडर जाल्ले आहा इतले हजारांचे हजार कोटी मोडलेले आहा आतां ते नको कितें करपाक ते आनी हे सगळे तिका फेवर करूंक लागल्या आनी आयज आमचेर व्हडली इनजस्टीस जाल्या आनी आमचेर इनजस्टीस जावप म्हणजे आख्या गोंयच्या लोकांचेर इनजस्टीस जावप अशी बिलां पास करप आमी कितें करपाचें कसली असेंब्ली कितें करपाचें आमी असेंब्लीन लोक आमकां धाडटा आपली कामां करपाक आमकां गोंयाक लागून झगडपाक गोंयचे इश्यू तेचे मुखार हाडपाक कितें चल्लां मेंबर्स रिझोल्युशन जेन्ना कोणी मेंबर्स मूव करता ताका एक प्रोसिजर आहा आनी त्या प्रोसिजरा प्रमाणे आज प्रायवेट मेंबर्स रिझोल्युशन 2 मेंबरांनी बाब हेल्थर आनी बाब विजयान मूव केल्लें ताचेर डिबेट जातकीर मंत्री रिप्लाय करता आनी जेन्ना ते विथड्रॉ करपाचें काय ना ठरता तेन्ना ते वोटिंगाक घाले वता आनी त्या वेळाचेर डिविजन मागलें जाल्यार ते नॉर्मली डिविजन दिवपाकच जाय अशी एक सिस्टीम आसता असेंब्लीन आज वोटिंगाक जेन्ना पळय मागलें डिविजन तेन्ना हावस एडजस्ट जालें आनी वोटिंगाक घालें ना परत जेन्ना आमी सगळे मेंबर्सांनी बोवाळ केलो तेन्ना सेक्रेटरीन भायर येवन सांगलें की असेंबल जातकीर मागीर तेन्ना मागीर वोटिंग करूया टू एग्रीड बाय एवरीबडी आनी आमी भायर आयले मागीर परत हांव जेन्ना असेंबल जालें तेन्ना डिविजन दिलें ना ते डायरेक्टली सांगले डिमांड म्हणून आमी मागीर सगळे जाण वेला गेले दुसरो म्हणल्यार हो इशू जर रेजोल्युशनाचेर रिजॉल्व जायना जाल्यार आमी तो डिमांड्सान घेवपाचो तो डिमांड्सानूय एनवायरमेंट आहा तोय कॅट करता तो सो हांकां असेंब्ली घेवपाचीच ना हे भिल्या पयलें असेंब्ली घेवपाक 5 आठवड्याची असेंब्ली तो ताचे 5 वर्सांक घेवचो ना हांव चॅलेंज मारता तुका घेवचोच ना तो पयलीं कोविडाचो एक्सक्यूज घेवन गेलो नासलो आतां हें घेवन घेवचो ना कित्याक आमी नंबरान कमी आसत पूण आमी सारके मनान काळजान क्लियर आहा आमी कोळशाचे हप्ते घेवन हांगा निवडून येवंक आज एज अ न्यू MLA म्हाका दिसता हे जो आज तमाशा भितर दिश्टी पडला कोणा विश्वास करपाचो कांय कळना आमी कॉलिंग एटेन्शनान 0 आवर एक फ्रेज स्टार्ट करता घालता देर इज फियर एंड एन्झायटी आज देर इज फियर एंड एन्झायटी इन मी एज वेल एज आय थिंक ऑल ऑफ अस ओवर हियर
दॅट गोंयांत हो कोर्सो हाळून हे सगळे जे आज रुलिंग आहा म्हाका सद्दां गोंय काबार करपाक मुखार चल्ला. लोकांचे फियर एंड एन्झायटी MLA खूब फियर एंड एन्झायटी जाल्ली आसा ना. आनी यू कॅन सी क्लियरली बुलडोज इतले दीस अशेंच कितेंय सांगपाक गेले जाल्यार असले फकाणां केल्ली आनी नाच जाले. कांयच एक कॉन्क्रीट गोंयच पासत कांयच डिसिजनू घेवपाक रेडी ना. पयलीं आमी देश हाडले तेन्नाय प्रोटेस्ट MLA जाले म्हणून आजूय आमी झंडा घेवन अशें प्रोटेस्टूच करता. तो डेमोक्रेसीचो हत्याचार केल्लो आमी. म्हाका दिसना आनी कितें करपाचें हांकां. म्हाका दिसता आतां सदांच अशेंच करून वचचें पडटलें. तुमकां जाय तें करा म्हणून तिका उठोन येवचें पडटलें. बट एज विजय बाब एंड रेस्ट ऑल सेड, एज एन ऑपोजिशन यू सी हियर वी आर ऑल युनायटेड. आनी जे कोण नाय ते तुमकांय कळटाय कोण नाय ते. जे कोण नाय ते कोणच्या बऱ्या नाय. कित्याक क्वेश्चन आज जाल्लो म्हणून सगळ्यांक खबर आहा. होय थोडे जाण आहा तो बिजी आहा. बट बिजी आसले जाल्यार येवपा जाता आशिल्ले. बट द होल थिंग इज दिसती पडटा न्हू कोण आहाय ते आहा हिंगा. बिजी आहा ते आय डोंट नो. बट आसपा जाय आसलें. आमी नवे आमकां खबर आसना ते बिजी आसता जाल्यार. हिंग दाखोवपाचें आहा सर आहा थंय सगळे. काँग्रेस पार्टी इज ऑल अगेन्स्ट कोळसो. आमगे काँग्रेसाचे इकराय आमदार आहे. आम्ही वी आर ऑल अगेन्स्ट कोल. लेट मी क्लेरिफाय. वी आर ऑल अगेन्स्ट कोल. ओके प्रोजेक्ट आम्ही मरे कोल म्हणटा पळय तुमी म्हणटाले कोल कितें तो दाखोवंक सोदता की लिनियर प्रोजेक्ट म्हळ्यार दुसरे आनी कोल दुसरे तशें कांय ना ते. आतां डिव्हिजन ते सगळे ऑल रिलेटेड टू कोल. ते ताका सादे कोंकणीन आमी थंय सांगिल्लें आहा विदाउट सायटींग फिगर्स हॅव बीन सायटेड बाय एवरीबडी. पीपल हॅव गिवन CEC रिकमेंडेशन, सुप्रीम कोर्ट जजमेंट सगळ्यांनी सांगलें. आमी सादे कोंकणीन तांकां सांगिल्लें कशें तुमचो षडयंत्र आहात. हाव दे आर इंटेंडिंग टू मेक गोवा अ कोल हब. बरें आज प्रायवेट मेंबर डे आशिल्लो. प्रायवेट मेंबर डेक हांवें एक बील मूव केल्लें 80% रिजर्वेशन गोंयकारांक प्रायवेट सेक्टरान मेळचें. बाब हाणें विरेशान मूव केल्लें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन. ही दोनूय बिलां येवपाक जाय आशिल्लीं. ही बिलां कित्याक येना. ही बिलां डिस्कस करपाक सरकार कित्याक भिता. गोंयकारांचें केन्ना चिंतता. वाय इज 80% एम्प्लॉयमेंट नॉट बींग डिस्कस्ड. मोविन कुदीन भायर स्टेटमेंट काडटा. मोविनान स्टेटमेंट काडलें 80% रिजर्वेशन फॉर गोवन्स नॉट पॉसिबल म्हणून. अरे भायर काडटा स्टेटमेंट एसेंब्लीन काड कर. तूं इंडस्ट्री मिनिस्टर येवन सांग थंय आमकां. बरें डिमांड्साक आमी डिस्कस करपाचें. हे सेम कोलाचो इश्यू आज आमी डिमांड्साक एनवायरमेंटान डिस्कस करपाचें. थंय तूं कॅट मारता आनी एसेंब्ली बेगीन सोंपयता. बरें इतले सगळ्यांनी बटन दामले. डिमांड्साच्या वावरांत ते कित्याक उलयले ना. सडनली ते सोंपले कशें. So I think the speaker is not being briefed properly. The legislature secretary is getting scared of BJP dadagiri. And in the bargain, democracy is being murdered, raped in daylight and murdered. पयला आसतलें आयज कितें जालां ते असेंब्लीन आनी हें कंटिन्युअस चालू आसा. गेले ते 4-5 दिसान कंटिन्युअसली हेंच चालू आसा की आयज ऑपोजिशनाचो जो आवाज आसा तो दामपाक सोदता. खंय ना खंय उलोवपाकूच दिना आनी खंय ना खंय आमकां कट करता. एवरी टायम कट करता. आनी आयजूय सेम जालें. जेन्ना हो सामको इम्पॉर्टंट विशय आसलो कोळशाच्या बाबतींत 3 लिनियर प्रोजेक्ट रेजोल्युशन मांडलेलें. आयज ते रेजोल्युशनाचेर खंय ना खंय वोटींग जावपाक जाल्ली. आयज ती वोटींग जाल्ली ना आनी डायरेक्ट वोटींग जायनासतना डायरेक्ट तेंचे स्पीकर उठोन गेलो. मागीर आमकां एश्युरन्स दिलें की बाब आफ्टर ब्रेक ते वोटींग जातली म्हणून. बट आफ्टर ब्रेकूय सेम जालें आनी मागीर डिमांडूय आमचे कॅन्सील केल्ले आसा. सो जितले जे डिमांड आसा हे गोंयचे आख्खे जनतेचे डिमांड आसा आनी ते मांडपाक जाय आसले. आनी कितेंय समज प्रॉब्लेम आसा कट मोशनाचे थ्रू कितें प्रॉब्लेम आसा त्यो आमी मिनिस्टरांक सांगपाक जाय आसली. आयज तो मिनिस्टर धांवता. आयज काब्राल धांवता. आयज काब्रालाक आयकोपाचें ना. लोकांचे विशय कितें आसा ते आयकोपाचें ना. आनी काब्राल म्हणटा की आपूण सगळे खोशाचे अगेन्स्ट आसा. आपणाक नाका कोवचो. तुका समज कोवचो नाका नाल्यार आयज वोटींग जावपाक जाय आसली. आयज तूं कित्याक गेलो आनी बाकीचे सगळे थंड रावले. ते सगळे सरकाराचे आयज तांकां सपोर्ट करता. हें दिसता म्हाका. समज सपोर्ट करनासले जाल्यार ते आमच्या वांगडा आसतले. आयज हो तिकली लावन आमी फुडें सरल्या ते तशें तेवूय येतले. कारण सगळे आख्खे गोंयांत कोचो येतलो हें सिद्ध जाल्लें आसा. आनी हो 3 लिनियर प्रोजेक्ट हे ऑलरेडी सुप्रीम कोर्टान जी हें दिला CEC रिपोर्ट जो दिल्लो आसा तितून ऑलरेडी दाखयल्लें आसा की कोळशाक लागून हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट जाता म्हणून. इतलें एक्सप्लेन केलें इतलें सांगलें तरी पूण ते सांगता कोळसो ना म्हणून कोळसो येना म्हणून. ट्युरिजमाक लागून म्हणटा. आयज सद्याक ट्युरिजम चालू आसा. ट्युरिजम चालू आसून बसून ते फोकाणां करता फोटिंगपणां सांगता आनी ही चालूच आसा तेंची कंटिन्युअसली. आमी सगळे एज अ ऑपोजिशन म्हणून युनायटेड आसा. ह्या जो हो मेन इश्यू आसा तो कोळशाक लागून. आनी हो कोळसो समज गोंयांत येयलो नाल्यार गोंय काबार जातलें. आनी जे बाकीच्यो
कंट्री आता ऑस्ट्रेलिया पासून येदी व्हडली कंट्री पासून ओपोज करता, बाकीच्यो स्टेटी त्यांच्या पोटाचेर येवंक दिना. सो इतलो घातक हो कोर्स आसा आनी हे जाय तशें आपणाक मनमानी करता आनी गोंयचे जनते कडेन आयज खेळटा. हे खेळप खंय ना खंय बंद जावपाक जाय आनी सरकारान आपणाचे दोळे ओपन करपाक जाय आनी हे MLAंनी ओपन करपाक जाय. हांव मागता हे जे बाकीचे इतले MLA आसा जेंच्या आयज वांगडा आमचे रावंक ना, त्यांच्या घरा कडेन वयचो, त्यांच्या लोकांनी पावंक जाय त्यांच्या घरा कडेन आनी तांकां सांगचें जे इल इफेक्ट्स कितें आसा कोळशाचे ते इल इफेक्ट सांगचे. जाल्यार आमचें गोंय काबार जातलें, गोंयकार काबार जातले आनी फुडल्या पिळगेक गोंयकार म्हणून दिसचिना. हे आयज फक्त बिझनस लॉबी चालू करूं सोदता. जी सेंट्रलाची लॉबी आसा, जी बिझनसाची लॉबी आसा, कॅपिटलिझम म्हणटा पळय, हे कॅपिटलिझम चालू करूं सोदता आनी कॅपिटलिझमाच्या नांवान गोंय आमचें विकून उडयतले आनी गोंयकारांक काबार करून उडयतले. आयज जे आमचे जे हेल्थ आसा हो हेल्थ खंय ना खंय काबार जातलो आनी फुडले जे एनवायरमेंट सोडूनच ती आमीच काबार जातले. हे लोकांनी सांगपाक जाय, ह्या आमदारांकूय सांगपाक जाय, तांकांय पटोवन दिवपाक जाय बाबा हो खंयचो कितें आसा तो आनी खंयचो कित्याक नाका तो. संकल्प या आयज आमी सगळे जितले हांगा ऑपोजिशन आमदार आसा एज अ मार्क ऑफ प्रोटेस्ट म्हणून आयज आमी सगळ्यांनी कोळशाची टिकली लावन आयज आमी हावजान भितर सरलेले. आयज वायट दिसता ते तुमकां सगळ्यांक उगडास येतलो. पयरूच बुधवार दीस 13 तारखेक CMन हावजान स्टेटमेंट केल्लो कितें सागर माला प्रोजेक्टाक सगळे गोंयच्या लोकांनी सपोर्ट करचो म्हणून. हो जो सागर माला प्रोजेक्ट जो येता तो गोंयच्या फायद्याक लागून येता, गोंयच्या हिताक लागून येता म्हणून. आनी हो फक्त येता थंयसर टुरिझम प्रमोट करपाक आनी पॅसेंजर एक्टिविटीज प्रमोट करपाक लागून असो स्टेटमेंट केलेलो आनी तेणें सांगलेलें. आयज जेन्ना आमच्या एका कलिगान युरी बाबान जेन्ना प्रश्न घातलो डबल ट्रॅकिंगाचो, जाल्यार आयज आमकां मिनिस्टर आन्सर दिता की बाबा डबल ट्रॅकिंग इज अ प्रोजेक्ट ऑफ सेंट्रल गव्हर्मेंट. सो आमकां काय लागना तो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट म्हणून. सागर माला खंयच्या गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट, होवूय सेंट्रल गव्हर्मेंटाचोच प्रोजेक्ट. जेन्ना हे दोन्ही सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे जाल्यार एका सायडीक CM म्हणटा कित्याक तुमी सगळ्या गोंयकारांनी सागर माला प्रोजेक्टाक सपोर्ट करचो आनी एका वाटेन ते म्हणटा कितें वगी रावचे. सो आयज जो कोलाचो जो इशू आसा, आयज कोलाक लागून जे आमी रेजोल्युशन घातलेले आमच्या कलिगान, हांव मागतालो हे गव्हर्मेंटा कडेन कितें बाबा हेजेर आमकां वोटींग करचें म्हणून, रेजोल्युशन दिवचें म्हणून. बट आयज हेंच्यांनी आमचे कडेन फटिंगपणां केलेली आसा. हे कित्याक भियाता म्हाका दिसता, हे जर भियाता जाल्यार हेंच्या स्वताच्या फायद्याक लागून, हेंच्या कमिशनाक लागून. कित्याक हो कोल जो चलता थंयसर मुर्मगांव पोर्टांसून, कित्याक हांव थंयसरलो MLA आसा, म्हाका खबर आसा कित्याक थंयसर हेंचो फक्त हेंकां कमिशनां मेळटा आनी हे सगळे जे गव्हर्मेंटान आसा हेंकां हेचो 4 पयसो फायदो जाता. आनी सगळ्यांक इम्पॉर्टंट म्हणटा हो जो पोर्ट आसा तो आमी जिंदाल आनी अडानी हँडल करता. हो अडानी म्हणटा तो एक हेंचो कितें म्हणटा ते ब्लू आय बॉय म्हणटा असो प्रायम मिनिस्टराचो. अडानी म्हणटा तो सगळे कडेन वयता तो पोर्ट. आयज आमचो विशाखापट्टणम पोर्ट आसा तो सुद्दां आयज अडानी पोर्ट जाल्लो आसा. आयज कितलेशे पोर्ट अडानी पोर्ट जाल्लेले आसा आनी फुडें हो मुर्मगांव पोर्ट जो आसा MPT होवूय अडानी पोर्ट करपाचे आसा. सो हेंकां फक्त अडानीक लागून, हेंच्या अडानीच्या भयान लागून, ह्या प्रायम मिनिस्टराच्या भयान लागून म्हाका दिसता हेंच्यांनी आयज हे कोलाचो विशय आसा तो फुडें धुकल्लेलो आसा. आयज जेन्ना सुप्रीम कोर्टान सांगलेलें आसा जेन्ना बाबा वेस्टर्न घाट आसा थंयसून जो बाबा ट्रेनचो प्रोजेक्ट बंद कर, जाल्यार हे बाकीचो कित्याक प्रोजेक्ट चालू दवरला. आमी सांगलेलें तांकां तो सद्या स्टॉप कर म्हणून, जे पर्यंत सुप्रीम कोर्टानसून ऑर्डर येना तेच्या लागून. सो आयज आमी निश्चय करता सगळे जाण आमी युनायटली आसा हांगा सगळे ऑपोजिशन आमदार वांगडा आनी हो 3 लिनिया प्रोजेक्ट आसा तो कॅन्सल जावचो आनी जे आयज आमच्या बरोबर ना ते गोंयच्या लोकांनी पळयलेले आसा कोण ना ते. बेसिकली दिस इज अ मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी. एट द स्टार्ट गेले आज एक क्वेश्चन आले ऑन डबल ट्रॅकिंग आनी जो मंत्री आहा हिज आन्सर वॉज दिस कम्स अंडर द पर्व्यू ऑफ द सेंट्रल गव्हर्मेंट. आतां जेन्ना कोळसो इतलो हिंगा गोंय येवपाक एक म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन सांगलेलें जे बुलडोज कोण डिमांड पास केल्ले. सागर माला इज फॉर पॅसेंजर आनी टुरिस्ट. टुडे वी हॅव शोन हिम दॅट सागर माला इज प्युअरली फॉर कोल बिकॉज 137 मिलियन मेट्रीक टन इज प्रोजेक्टेड इन इज रिपोर्ट. ते आन्सर ना. एंड जेन्ना आमी मागले की बाबा यू ऑल हॅव पावर्स अंडर द 7th शेड्यूल ऑफ द पावर्स, दे आर हेल्पलेस. जे संकल्पान सांगिल्ले ते भाजी कृष्णापट्टणम पोर्ट सुप्रीम कोर्टान सांगिलां की तो अडानी थिंग फिजिबिलिटी आहा मग. सो हो अडानी गेलो पोर्ट तेमी एक फोन मारूं जाय तेंका अडानी बी हे सारकें हेका कोमिनात जावन आमकां आमगेले भुरग्यांक
लिनियर जो प्रोजेक्ट येता हो खरोखरच येवपाक जायना. आमचो ताका संपूर्ण विरोध आसा, सगळ्या आमदारांचो विरोध आहा. तरी सुद्दां तेंच्यांनी म्हणजे कोणाक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना ते पास केल्ले आसा. पूण ताका कित्याक हे गोंयकार जी जनता आमच्या बरोबर जी आसा सगळे ती तांकां दाखोवन दितली. कारण आमकां तेजो भरपूर त्रास जाता. 50-50 लाख जो पळय कोळसो येता कोणाक लागून येता? गोंयकारांक लागून कितले म्हणून कोळसो जाय आसता. पण जो आमकां इतलो त्रास जाता की खरोखर तुमकां आनी सांगूंक शकना इतलो आमकां त्रास जाता. पण आमकां जे गोंयकारांक नाका ते आमकां कित्याक लागून जाय, कित्याक हाडूंक जाय? हे फक्त ते तेंच्या फायद्याक लागून हाडटा आनी हो आमी तांकां केन्ना सक्सेस जावपाक दिवचे ना. हो आयचो दीस आहा तो आमचो ब्लॅक डे अशें म्हणून आमी आयज हे करता. प्रोटेस्ट एक्झॅक्टली ब्लॅक डे गोवाज डेमोक्रेसी. गव्हर्मेंट म्हणटा हे प्रोजेक्ट येता सागर माला जावं हे डबल ट्रॅकिंग हेका ट्युरिजमा लागून आनी पॅसेंजरां लागून. सो म्हज्या लागीं एक लेटर आहा ती थिंगा उलयला. ही लेटर कित्याक कोणें सावथ वेस्टर्न रेल्वे रिक्वेस्ट करता रेल्वे बोर्डा कडेन की लोकांक ट्युरिस्ट येता तेमी एक प्रपोजल केला परते प्रपोज करता म्हणून एक तांकां ट्युरिजमा पासत एक विकेंडाक तांकां एक स्पेशल ट्रेन दिवची विथ 1 विस्टार ड्रोन कोच फ्रॉम हुबली टू वास्को आनी रिटर्न. नो ट्रीप मागता ते टोटल ट्रीप. आतां तेमी रिजन कितें दिलो तेजी प्रपोजल ही जाली जाल्यार ट्युरिजमा फायदो जातलो. आनी आमी जाणा तो वेस्टर्न घाट कितें आसा तो आमचो सामको ब्युटिफूल. पावसा मान्सूना सामको बरो दिसता आनी लोक जायतो येतलो. हें जालें जाल्यार पूण रिजन चंय रेल्वे बोर्डान लेटर केल्या रनिंग ऑफ दीस ट्रेन वील एफेक्ट कोल पाथ. सो हे ट्युरिजमा न्हू हे प्रूव करता आतांच प्रूव करता हो पाथ आहा तो फकत कोला म्हूण. आनी ट्युरिजमान खंयचे आतांच ते थंय रेल्वे बोर्ड म्हणटा ही लेटर आहा आमच्या लागीं. सो हो कितें प्रोजेक्ट जाता कंप्लीट प्रूव करता हे फकत कोला लागून. हे ट्युरिजम आनी पॅसेंजर्स हे कांयच ना. हे सगळें गोंयच्या लोकांक गमपाक बरें. आतां डिव्हिजन जेन्ना मागलें न्हू हांकां डिव्हिजन करपाक प्रॉब्लम कितें जाल्लें आहा. तुमी मेजॉरिटीन आहा, सगळ्यांक खबर आहा हे मेजॉरिटीन आहा, मात तरी पूण तुमी भिल्या. कित्याक भितरल्यान सांगता आमकां कोल नाका, भितरल्यान जाता अशें करून लोकांक नाडटा. हे गमोवंक जाय. आतां हे तो डिव्हिजन जाल्लें जाल्यार लोकांक सारकें ओपन गमपाचें कोण कोलाक आहा आनी कोण ना पळय तो. आनी हो तर कोलसो हेणी चिंतला तसो तर येयत आमची शेतां काबार दिली. हो डस्ट 5 किलोमिटर ट्रॅव्हल जाता. हो डस्ट तर शेतांनी येयत अशें दुसऱ्या गांवांनी जालेलें आहा. हो तर येयत जाल्यार आमची शेतां आनी नुस्तें काबार जातलें गोंय. हें सांगपाचें. You can fool some people sometime. You can fool some people the other time, but you can't fool the people all the time. Anticipating this, हांवें सुप्रीम कोर्ट जजमेंटाचे पॅराग्राफ वाचले हावजांनी दाखोवपाक कित्याक हांव जाणा आशिल्लें ते सांगतले that this order is only relating to the wildlife sanctuary. पूण हांवें दाखयलां CEC रिपोर्टान that this coal transportation is not feasible for Goa, not good for Goa. There is alternate route. So how can you try to do balanced work and say no, this we will not do the work? So this is the biggest fraud. We had very important portfolios today for discussion, PWD and environment. There were a lot of issues which we wanted to raise. But this was a game which was played. We were told that there will be a division afterwards. And then the business proceeded. We went to the well of the house and I'm protest kele. Yes, I did business opoilo. So there was no discussion on it. This is, according to me, a very, very dangerous practice in democracy. You have the number, you can vote, but you didn't want to stand to show where you support. There are many people who are there in the government who internally support us. They would not have stood, or they would stood. We'll only come to know when we would have gone for a division. They didn't want to expose themselves, but they're exposing Goa to danger. And this is what I had made an appeal. This is the time to come forward, set aside your differences. For the sake of yourselves, ourselves, our children, and for Goa, we should stand together and oppose this coal. I will also say one thing, one small thing. All the time they give a justification that it is, no, we are not doing coal, we'll only do tourism. Now, तुमचे MPTचे project पुढे, railwayचे project पुढे. Project report says that they are wanting this for coal. They are not saying that we are wanting this for transportation. Your answer is in their project report. What is the government saying on the floor of the house? So I think that they are misleading people, or they are not wanting to read that. And that is why I had also said,
I know how to read a file and I know how you can give an answer in an assembly. That the Honorable Supreme Court has passed an order upholding the findings of the CEC pertaining to 3 linear projects. The reply is yes, sir. Now the question is the government trying to hide facts selectively? Why are you all playing 2 strokes for 2 folks? Is the duty of the government only to give permissions and not to take cognizance of various reports, courts, orders in view of protecting the environment? Speaker, sir, honorable colleague, what he has asked 2 separate questions. The question now is 2B, and what he is quoting is of an unstarred question which has not come here, Speaker, sir. Speaker, sir. Speaker, sir, let me finish. I'm on my feet. I did not disturb you. You please sit. Speaker, sir, I'm very clear when you're asking a starred LEQ, which is there on the table of the House, I have to reply to the star LEQ. He is saying unstarred. The unstarred answer is also given to him because the state government was part of that petition. So that is why the answer is given to him on that particular question, Speaker, sir. The question today, Speaker, sir, your rules of the business. Speaker, sir, I did not finish, Speaker, sir. Speaker, sir, the rules of the business which you are saying, the question what is whether the government is aware that the Honorable Supreme Court has passed an order in agreement with the Central Empowered Committee that the requirement of the coal can be met with the utilizing the Krishnapatnam port, which is viable for transportation of coal, and the said arrangement will also be prevent the degradation of the Western Ghats, and if so, furnish details of steps taken by the government on the railway doubling track. See, sir, that question is whether the Supreme Court, whether the government is aware of the Supreme Court order. We are aware, and that is the answer given to him. Here, the question is whether it is aware and whether what steps we are going to take on the double tracking, Speaker, sir. That is why the answer is the subject matter falls under preview of the central government. Speaker, this sir, is a very clear answer given, my Speaker, honorable. Sir, both the questions have mention of the Supreme Court order. So, Speaker, sir, why do you have different answers? एक answer to सांगता कि ते बाबा comes under the purview of the central government. Second answer, you are saying that you are aware of it. Anyways, because I'll ask my Let me answer to that again, Speaker, sir. You have asked the question, let me answer. Yeah. You ask us a second supplementary afterwards. I have clearly specified why the answer is like that, Speaker, sir. I am repeating again, Speaker, sir. The answer sought in question number 2B table at A has got 2 parts of it. One is, will also prevent the degradation of the Western Ghats. If so, furnish details of the steps taken by the government. This is the answer. This is the question. So I don't know the answer, Speaker, sir. I have said it is a central subject. And what question he has answered in the unstarred question is very simple, Speaker, sir. Is whether you are aware. I am aware of the Supreme Court. So please don't. Speaker, sir, see, don't beat around the bush, Speaker, sir. Speaker, sir, see, I am not beating around the bush. I am very specific. See, both the answers have the Supreme Court judgment. You have given the answer at the start that it comes under the central government purview. And now you are, on the other one, you say that you are not aware. Anyways, because Speaker, sir, no, again is repeating. Speaker, sir, he asked the question, I am replying again, Speaker, sir. Speaker, sir, I am replying again to his question, Speaker, sir. If he does not understand, I am reading the part A of the question. Whether the government is aware that the Honorable Supreme Court has passed an interim order in agreement with the Central Empowered Committee that the requirement of the coal can be met by utilizing the Krishnapatnam port, which is viable for transportation of coal, and the said arrangement will also prevent the degradation of the Western Ghats. If so, that is if so to this question, furnish details of the steps taken by the government on the railway line. How can I furnish? That is my answer. It is a central. What he has asked in the other question is very specific. Whether we are aware of the Supreme Court decision, which I have answered. So please tell him not to put a bit around the bush, Speaker, sir. Speaker, sir, I am not, see, okay, I will ask you my second supplementary. Now, Speaker, sir, the other day the Honorable Chief Minister was on record speaking about the Sagar Mala project. This also has a link to the coal transportation. Now, my second supplementary is whether the government is aware of the projections shown in the Sagar Mala project report of coal transportation. The other day the Honorable Chief Minister, who is not there, he was on record saying that this project is for tourism. And passenger alago. The report, I'll give you another unstarred LAQ number 25 that you have replied. It pertains to the same issue, which is clubbed by my question. It was raised by my honorable colleague Kalus. The report, the answer that you've given is that the report is prepared by the Government of India, Ministry of Ports,
shipping and waterways. With the answer again, it is very clear that the intentions of the government is to destroy the environment and the identity of Goa. Will you admit that? Speaker, sir, he has jumped to another question now. I don't know how to answer. Speaker, sir, I'm on my feet. I did not disturb him. Speaker, sir. Speaker, sir, I'm on my feet. I did not disturb him. He has to listen to the answer what I'm giving him. If he does not have the facility of this, he should not interrupt me, Speaker, sir. I'm answering to what he has asked. Speaker, sir, the question today on the table of the House is 2B to be answered. He is referring to an unstarred question where I have replied, which I am aware, which was placed by Honorable MLA Kallus. Speaker, sir, this particular question, which is 2B, has got no relation what is that. But however, there's a calling attention. I don't want to waste the time of the House. The calling attention is also there today. Private members' resolution is also tabled by him on the same issue, Speaker, sir, which is there at... I have not tabled a private member resolution on the same. Vijay Sardesai. Sorry, Vijay Sardesai. I have not. Sorry, Vijay Sardesai. I'm correcting myself. It is placed by Vijay Sardesai. Yes. So the same thing will be answered. Again, the same thing is going to answer, Speaker, sir. So I will answer because it is not related to 2B. If it is related to 2B, I would have answered him now, Speaker, sir. Yes, okay. Yes. Speaker, sir. एक मिनट एक मिनट. See, Speaker, sir, I have just directly said, this is directly showing I have the Sagar Mala project with me. It shows that the intent of the government is to transport 137 million tons. That is the projection. Honorable Chief Minister was, Poichirisa, he was on record that this particular project is for passenger and transport. Ata, Speaker sir, if you look, or I will place this report on the table of the House. जे Sagar Mala project on page 292, हे quote करता हूँ Speaker sir. जेन्ना सरकाराचो जेन्ना एक हे हा की बाबा हे कोल येना मो, इतलो कोल येना मो, 15 मिलियन टन हँडल कोताय मो, तेजा मागीर ते हँडल कोनाय मो. जाल्यार Speaker sir, हे पेजीचेर on page 292, which relates basically to, I'll just give it to you. Plants in Belgaum, Bellary, Bijapur, Solapur, Gulbarga and Raichur. They have plans of 20,330 tons, Speaker sir, of metric megawatts in power generation. Dusre zale, Speaker sir, tengelo ani ek yaha ki they want to put a steel plant which is 72.5 million tons. Ye projection Sagar Mala daha. What I want to clear, Speaker, Tedus Sagar Mala project it was mentioned here, which also pertains to this coal project. Ki hogot passenger and HR time. My direct contention, I would request the Honorable Environment Minister, is he aware of this project that there is a projection of 137 million tons of coal tabled in this project? Yes. Speaker, sir, I am again repeating myself. He only has said, Speaker, sir, that in an unstarred question, I have given a reply to what question he has posed. I am not saying that I have not answered his question, but that question is not relevant to today's question, Speaker, sir. I will explain the stand what in his question of 2B, which is not pointing out, Speaker, sir. In part D, what is the stand of the government on coal transportation through Goa by private companies for their profits? What is the benefit the state of Goa will get from transportation of coal from Vasco da Gama to other states, and what? I have answered, Speaker, sir, that does not want to exceed the quantities presently permitted. It's very clear, Speaker, sir. Where's the question of answering him when it is not there, Speaker, sir? Yes, okay. What projection somebody is giving, Speaker, sir? Well, let me finish. I have not interrupted you. I am not going to answer questions of somebody else's projections. There are so many people who speak of different projections, Speaker, sir. Speaker, sir. There are so many people who give different projections. I don't want to go on those projections. It is whether these government, Speaker, sir, let me finish, you can ask. Let me finish, you can ask, Speaker, sir. Speaker, sir, he is talking about some projections of a report tabled by somebody of a Sagar Mala report of the central government. I am very clear, Speaker, sir, I'm on my feet, I'm answering. Speaker, sir, I'm answering, Speaker, sir. I'm on my feet, I'm answering, Speaker, sir. Speaker, sir, I'm answering, I'm on my feet. I have not finished answering, Speaker, sir. Speaker, sir, I'm answering my question put by honorable members.
I am answering my question, Speaker sir. दिगंबर कामत ना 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 स्पीकर साहेब मुगे कंप्लीट झालं ना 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 दोनों झाले सब क्वेश्चन झाले ना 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 दोनों झाले नो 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 बस अभी सर माय एक मिनट दिगंबर कामत स्पीकर सर माय थर्ड सप्लिमेंटरी विजय सर स्पीकर सर जेन्ना यस सिट डाउन बसून घ्या स्पीकर सर तुझी जाऊन स्पीकर सर हांव काबार कोता माय स्पीकर थर्ड इन ना ना तू झालो झालं ना स्पीकर सर झालं ना दोनों इंच झाले तीन question, तीन दोनों इंच झाले स्पीकर सर चार झाले लास्ट स्पीकर सर स्पीकर सर यू हॅव म्हजो एक सादो प्रश्न आहा सादो म्हळ्यार कितें हें व्हडलें प्रोजेक्शनां हांव सांगना हांव इतलें म्हणटा की फाल्यां हे रेल्वे ट्रॅक जेन्ना जातलो ताजेर जर एक एक्सिडेंट जालो नाजाल्यार लँडस्लायड जाली हिल कटिंगा खातीर नाजाल्यार लोकांची हेल्थ एफेक्ट जावपाक लागली कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशना खातीर जाल्यार मंत्री आमकां उत्तर कितें दितलो वो सेंट्रल गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट आपल्याक खबर ना म्हणून अशें सांगूंक जाता आमच्यान डज सेंट्रल गव्हर्मेंट ओन गोवा स्पीकर सर एक मिनिट Point of order, Speaker sir. Speaker sir, point of order. I am not replying to you. My question is point of order, Speaker sir. What question he is saying, Speaker sir? He should relate to the question what he is asking. He is talking about nothing about a landslide mentioned here, Speaker sir. Speaker sir, there is nothing mentioned about a landslide here. स्पीकर सर अरे when I am on my feet, how you can talk? संगल बाब बसून घे तुझे टर्न येता तू तू येतलो स्पीकर सर बसून घे डिस्टर्ब करू नका कापराल गिरी बाब तुझे 4 क्वेश्चन सब क्वेश्चन झाले चार झाले स्पीकर सर तिसरे इंचात विजय सर डिसाइड स्पीकर सर हांवें हो ताका प्रश्न विचारलो की इम्प्लिकेशन्स जी ताजे क्वेश्चनाची आहा आर दीस पळय मोदी उलोव नाका काबराल स्पीकर सर देर इज इम्प्लिकेशन्स ऑन पीपल्स हेल्थ ऑन लँडस्लायड्स मीन्स डिग्रेडेशन ऑफ द एनवायरमेंट और फाल्यां एक्सिडेंट ऑन द रेल्वे ट्रॅक हें हांव एक सपोजड एक हायपोथेटिकल सिच्युएशन सांगता हें जर जालें आनी गव्हर्मेंट जर आमकां उत्तर दिवपाक लागलो तो सेंट्रल गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट आमकां खबर ना जाल्यार आमी खंय पुर्तुगेज डिक्टेटरशिपाच्या अंडर आहा काय एक डेमोक्रेटीक रिपब्लिकान आहा एक फेडरल स्ट्रक्चर ऑफ द कंट्री इज वॉट दॅट सेंट्रल गव्हर्मेंट अँड स्टेट गव्हर्मेंट आर 2 इंजिन्स युअर्स इज अ डबल इंजिन सरकार आतां सकल्ले इंजिनान सांगूंक जाय वयल्या इंजिनाक की बाबा हांगा लोकांचें ओपोजिशन आहा कोर्टांनी हें दखल घेतल्या तुमी ना तो सेंट्रल गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट हें कितें आसा स्पीकर सर आमी खंयच्या जगान जगतात आनी खंयच्या जमान्यान जगतात स्पीकर सर एक मिनिट उलोव नाका आय एम ऑन माय फीट यू वर गिविंग हिम द सेम टॉक्स आय एम गिविंग यू द पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर क्रॉस द टॉक करू नका म्हणून सांग तुमकां आन्सर करू नये ते बरें मास्टरगिरी आमकां नाका डायरेक्ट प्रश्न विचार स्पीकर सर म्हजो प्रश्न असो आहा की दर फाल्यां ह्या प्रोजेक्टा खातीर डबल ट्रॅकिंगा खातीर एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन जालें ओ जें कितें लोकांची हेल्थ एफेक्ट जावपाक लागली कोळशान चड लोक मेल्या कोविडान पयलीं ते सगळ्यांक खबर आहा हें जर जालें तुजो स्पेस कोण रिस्पॉन्सिबल हे सगळं सांगचे पेक्षा तू पहिले स्पेसिफिक हांव विचारता कोण रिस्पॉन्सिबल सेंट्रल गव्हर्मेंट हें उत्तर काय म्हणटा हांव स्पीकर सर जो प्रश्न त्याने विचारला ह्या हितून ना पूण हांव आन्सर करता स्पीकर सर उलयता रे स्पीकर सर हे डी पार्टान जेन्ना हांवें क्लियर मेन्शन केला that the government has already taken a stand that not to exceed the quantities presently permitted. Where the question, Speaker sir? What is the question? What is asking, Speaker sir? Landslide. Speaker sir, I'm on my feet. Speaker sir, I'm on my feet. I have not finished answering. I have not finished answering, Speaker sir. Speaker sir, Speaker sir, I am very clearly said. Now he is asking about landslide. Speaker sir. Landslide is part of formation, whether it is on railway line, whether it is on the roads, whether it is some houses. Government takes action, Speaker sir, and we have been taking action. You are aware, few days back there were landslides because of the continuous rains. We have gone ahead and taken action how to take care of it. Now we are also planning in New Wadi, there is a big landslide which is going to happen. Some of the roads also where the cutting was done by PWD, there also landslides are happening, and we are already executing nailing work of it. So whatever precautions are required as and when, the government is responsible, and we'll take actions of whatever is required. How we can make hypothetical statements in the floor of the house, whether this will happen, if that will happen. Speaker sir, I'm on my feet. I'm on my feet. Speaker sir, I'm on my feet. Speaker sir, I'm on my feet. Answering the question. He has to have the patience to listen, Speaker sir.
Speaker, sir, I'm on my feet answering. If you don't have the patience, that is not my problem. I have patience to answer. Speaker, sir, he himself has said, hypothetically, if something happens. I am also saying, hypothetically, if something is going to happen, I am not God, Speaker, sir. He may be God. That's what he said. Speaker, sir, he made the statement. He has made the statement. I am not making the statement. Speaker, sir, he said hypothetically. I am reporting. बसून घ्या एक वेंजी बाप बसून घ्या अरे सभागृह युरी बाप बसून घे युरी बाप अरे बसून घे अरे बसून घे अरे युरी बाप बसून घे अरे बसून घे सभागृहाच्या येस तुमकां आयकून घेवपा नासा हांव तिसरे प्रश्न कॉल करतलो आयकून घेवपा नासा जर जायत हांव तिसरो प्रश्न कॉल करतलो बसून घे अरे सभागृहाची शिस्त सांबाळून घेयात प्रश्न जर आन्सर जर दिले जायत न्ही तूं मदेंच कित्याक उठता परत उठता कित्याक तुमी सगळे उठता मरे तुमी अरे प्रत्येकाक तुमकां उलोवपाची संद दिता प्रत्येकाची उभं राहून सांगता तुका हांव बशिल्लो आहा म्हणून अरे बसाक म्हणजे बसून घेयात आनी मागीर आन्सर दियात तुमचे मंत्री स्पीकर सर हांवें ऑलरेडी आन्सर केला आनी म्हाका दिसता आनी ताका क्लॅरिफिकेशन आज परतून आमचे ऑनरेबल कलिग्जांनी श्री एल्टन डिकोस्टा आनी श्री विजय सरदेसायान परतून तोच प्रश्न घातला स्पीकर सर एज प्रायव्हेट मेंबर्स बील आनी तेजेर स्पीकर डिस्कशन जातलेंच आज क्वेश्चन आवर कित्याक ते विचारता ताका कितले जाय ते विचारू स्पीकर सर हांव सगळीं उतरां दिवपाक रेडी आसा स्पीकर सर आमी कांयच हांगा लिपोवपाचें कांयच ना स्पीकर सर वी हॅव अ ओपन हाऊस वी वील डिस्कस स्पीकर सर जे एलिगेशनां करता गव्हर्मेंटाचेर ती एलिगेशन करीत रावतले हायपोथेटिकल एलिगेशन हांव आय कॅनॉट आन्सर स्पीकर सर श्री दिगंबर कामत ह्या क्वेश्चनाक डी भितर मिनिस्टरान एक रिप्लाय दिला की डज नॉट वॉन्ट टू एक्सीड द क्वांटिटीज प्रेझेंटली परमिटेड बाय गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी क्वांटिटी एक्सीड करपाचो ना असो तुजो स्पेसिफीक आन्सर आसा आतां प्रश्न उपस्थित जाता तुमकां जर एक्सीड करपाची ना क्वांटिटी एक्सीड करपाची ना जाल्यार डबल ट्रॅकिंगाची बी गरज कित्याक आसा हो एक प्रश्न येता आनी म्हजें म्हणणें कितें आसा की सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी जेन्ना गोंयांत आयिल्ली ते सगळ्यांनी तांणी सायट इन्स्पेक्शन्स केल्ले सायट इन्स्पेक्शन्स करून ते सगळ्या रिप्रेझेंटेटिव्सांक बी मेळिल्ले आनी तांणी एक रिपोर्ट दिल्लो आसा आतां स्टेट गव्हर्मेंट प्रत्येक बाबतींत सब्जेक्ट मॅटर फॉल्स अंडर द परव्यू ऑफ द सेंट्रल गव्हर्मेंट अशें म्हणपाक शकना कारण अल्टिमेटली स्टेट गव्हर्मेंटाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आपल्या नागरिकाची जबाबदारी घेवपाची आपल्या राज्याचें हें सांबाळपाची जबाबदारी स्टेट गव्हर्मेंटाची सो सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटीन जो कितें रिपोर्ट दिला तो रिपोर्ट तुमकांय दिला आसतलो कॉपी तुमकांय येयली आसतलो हॅज गव्हर्मेंट स्टडीड दॅट रिपोर्ट अँड सीन what could be harmful to the state and what can be properly done हे तरी तुम्ही स्टडी केल्या because central empowered committee is appointed by the Supreme Court they are considered as what today they are considered as the very reasonable committee which gives reports in not only in Goa for all over the country so have you gone through that report and have you seen that report how it will damage the state or how you can take steps to save the state हे तुम्ही पळयलां काय म्हणटा because first of all, with due apologies to my senior colleague, हांवें हे रूल बूक करूं ना हांवें हे असेंब्लीचे पयलींचे गव्हर्मेंट जे आशिल्ले तेजेच गव्हर्मेंट आशिल्ले स्पीकर सर इट इज व्हेरी क्लियरली वॉट एवर इज आन्सर्ड इज बेस्ड ऑन दोज memorandums which have been removed where if there is a central subject which is there we cannot answer that is one thing which I have answered but secondly what is asked is Speaker sir whether the Supreme Court decision we have studied Speaker sir we have studied the Supreme Court decision and the Supreme Court decision specifically states, the CEC's report specifically states on 3 projects of linear projects which are number 1 double tracking on the Western Ghats Speaker sir, second about the Tamnar line Speaker sir which is in the Western Ghats Speaker sir and third is about the road which is in the Western Ghats Speaker sir and in these 3 projects Speaker sir it is very clearly said by the CEC they have permitted the road to happen Speaker sir by the CEC report which Supreme Court has allowed. The second is the Tamnar land they have made Speaker sir is bifurcated. They have said first remove both the 220 line and the 110 line which is coming presently on the Western Ghat.
make a line which is there from TV to bring it to that particular point of Dhanbandara, dismantle those lines after that, because the power will be available in South Goa, and then commence again the work of the terminal line. This is the second part of it. The third part of it, Speaker Sir, is a particular thing in the double tracking part of the Western Ghats, where they have said to scrap it, and railways have been told to do a study again and come back again. So the question of me permitting anything or doing anything does not come into question, Speaker Sir. I am not above the Supreme Court's order, Speaker Sir. Neither this government intends to go above the Supreme Court order. It is a very clear statement I am making on the floor of the House, Speaker Sir. Start question number 3. Vijay Sardesai. Vijay Sardesai. Vijay Sardesai. Start question number 3. Start question number 3. I would like to ask star elective number 3B. 3B. Speaker Sir, answer as per portal of the House. Speaker sir,